हे पळय हांगासर आतां लोक हांगा बसलेले आहात, हांगा आतां बायलां बसलेले आहात, हांगा भेलपुरी विकतात आनी हांगा हे मुततात. इधर ये क्या करता है इधर? अरे इधर पेशाब करता है? हाँ पेशाब करने जगह है. हाँ तंबाखू खाया और दारू आनी हांगा सोरो. हे बाटल्यो आतां एकलो पळोव आमकां पळोवन हो दुसरो हो जागो म्हाका दिसता निमण हांगासर कोण तो स्टॉल घालतलो म्हाका दिसता. हाँ इधर औरत बैठा है सब और तुम इधर पेशाब करता है. शकल गो यूट्यूब चॅनल. हांव आतां म्हापसा ही एंट्री आहा मार्केटान वचपाक. ही एंट्री मार्केटान वचपाची एक ही शिरसाट बिल्डींग तेज्या फुडल्यान हांव आहा. व्हिडिओ करपाचें रिजन म्हणजे हांगासर भेलपुरीचे गाडे 2 गाडे हांगासर भेलपुरीचे आहात. फाटल्या फावटी अमित ते शिरगांवकर चीफ ऑफिसर म्हापसा मुन्सिपालिटी 1-1.5 वर्सां पयलीं तेणी हे गाडे काडलेले इलिगल म्हणून. हांगा कितलेच गाडे आसले भेलपुरी आसलेले, असो आयस्क्रीमीचो गाडो आसलेलो, काडलेले तांकां. आनी मागीर शिरगांवकर सराची ट्रान्सफर जायना फुडें भेलपुरीचे गाडे मागीर असले आयस्क्रीमीचे गाडे तांकां टेम्पो स्टँडाचेर थंय कोणी जर दिले हाका मुन्सिपालिटीन थंय दिले हांकां. सगळे थंयच आसलेले. आनी हालीं 11 म्हयन्या पयलीं 23 डिसेंबराक 4 गाडे भेलपुरीचे परते हांगासर येयले. 1-2 हांगा येयले पळय ह्या घाणीन येयले. हांगा गार्बेज सेंटर आहा मुन्सिपालिटी गार्बेज कलेक्शन सेंटर आनी 2 गाडे हांगासर येयले. एक येयलो पानकाराच्या फुडल्यान आनी एक येयलो बाटा शोरूम न्यू बाटा शोरूम फुडल्यान. टोटल 10 गाडे येवपाचे अशें आयकलेलें आमी येवपाचे आसले म्हणून. मागीर आमी तेजे व्हिडिओ केले म्हळ्यार कांय ना गाडे आजून आहा तशेंच आहा. आनी आतां आनी एक शॉकिंग न्यूज आहा की बाबा आतां आनी एक येयल्लो आहा. आतां हो गाडो कालच्यान हांगा येयल्लो आहा. हेका आतां कोणी परमिशन दिला इतर हो थंय आसलेलो. हेका कोणी इतर आतां कोणी दिला तें? अरे तुका मुन्सिपालिटीन हाडला तुका हांगा मुन्सिपालिटी लाया तुमकां परमिशन दिला तुमकां ना? मुन्सिपालिटी तुमकां परमिशन दिया. पहले उधर था टेम्पो स्टैंड पे, तो इधर क्यों दिया तुमको परमिशन? मुन्सिपालिटी इधर क्यों दिया? और गंदगी है ना इधर पूरा. हाँ वो क्लीन कर रहा है. ऑफिशियल दिया परमिशन तुमको ना? हाँ हाँ ऑफिशियल नहीं है. मुन्सिपालिटी दिया नहीं मतलब अभी टेम्परेरी दिया है. टेम्परेरी. कौन बोला चीफ ऑफिसर? कौन चेयरपर्सन चीफ ऑफिसर क्या मार्केट इंस्पेक्टर? ये लोग कौन किसके पास दिया परमिशन? सब लोग सर बोले थे. कौन सर बोले. कौन सर? इतना पैसा नहीं. ये गाड्या तुम्हारा नहीं? नाम नहीं मालूम. आता तुम्ही ऐकलं ना त्याच्या तोंडान तो ताका मुन्सिपालिटी म्हणटा तो पयलीं म्हणटा परमिशन दिला मागीर म्हणटा टेम्पररी परमिशन दिला. आतां हांव नको हे मुन्सिपालिटीचें कितें चल्लां तें कोणाक पयशे मेळटा काय म्हणटा हांव हांगासर. तुम्ही जे ट्रॅफिकेन भर ट्रॅफिकेन जे पार्किंग जाता थंय तुम्ही जे हाडल्यात तांकां तुम्ही एक जागो दिल्ल्यात फुडें तेन्ना आमी ओगी रावलेले कितें. थंय एक लायनीन तुम्ही सगळ्यांक दिल्लेले जागे थंय जागो आहा. आतां तुम्ही पळय आतां आमच्या बाटा शोरुमा कडेन थंयसरूय तेणी आमचे पार्किंग हाडलेलें आहा. तशेंच आतां हो आमच्या पानकारा कडेन थंयसरूय पार्किंग हाडलेलें आहा. तशें हांगासरूय पळय आतां हांगासरूय तेंच जाल्लेलें आहा. हे म्हापसा मुन्सिपालिटी कांयच करिनात. अख्ख्या रस्त्यावर गार्बेज पडलेले आहा. आतां हेच पळय हे आतां गार्बेजचे तेंच्यांनी बांदूंक ना तशेंच दवरलें. हांगा आतां पळय गार्बेज पडलेले आहा आनी ह्याच घाणीन आतां लोकांक आतां हांगा हे मुततात. हांगासर पळय सोरो पियेतात. आतां होच पळय हांगा मुतता. हांव पळय आसता हांगासर दनपारां पळयलां हें आतांय पळयलां काल राती पळयलां पळय बिंदास लोक हांगासर मुततात. आनी हांगा घाणीन लोक बसून हांगासर भेलपुरी खाता. फाटल्या फावटी तशेंच जाल्लेलें म्हणून चीफ ऑफिसर अमित शिरगांवकरांनी काडलेले. तर पळय हे हांगासर म्हाका दिसता एक शॉप येतालें दिसता. हांगा सोरो पिवंकूय बसता पळय. हे पळय हांव सांगता तें पळय हे काय बरें बसलेले आहा पळय पिवपाक पळय. हे सोरो पिवंक बसल्यात. हे आतां तुमी आतां हे बांदून दवरल्यात ही जमीन केल्यात तुमी हांगासर सिमेंट घालून कॉन्क्रीट घालून. ही कित्याक लागून हेंका लागून केल्यात तुमी. आनी हे पळय हे केला तें पळय पयलो होल पडलेलो आहा. हे आमचे मुन्सिपालिटी कांयच पळयना. हो हांगा न्हिदलेलो आहा आनी ह्या घाणीन बसून लोक हांगासर भेलपुरी खाता. कितें लोकांकूय पडलेलें ना. आमी लोकांक कांय म्हणूंक शकना. आनी तशेंच हांगा पळय कपडे सुकत घालपाचे. हां हे मुन्सिपालिटी म्हणजे कितें जालें तें हांव म्हापशा इतलें आमचें घाण जाल्लेलें आहा.
न्हू कितें तें हे गाडे सगळे हाडा मरे तितले आहा तितले दवरा मरे खंय लोकांक पार्किंग ना. म्हाजें नांव अभिजीत शिंदे. आतां तुमी हांगा पळयलेलें आहा की हांगा कशें हेंच्यांनी कचरो केल्लो आसा. हांगा हे पिवंक भरलेले आसा. हो जागो हांगासर एक तो हांगासर मडे गावलेले आसलेले पयलीं एक टायम तेन्ना हो जागो सामको क्लीन केल्लो आनी हांगासर बरे वाज बीन हाडून दवरलेले. आमी म्हटलें कितें तरी बरें करतात हांगासर कितें तरी कळ्ळें न्ही. आतां सुरवाती पसून सांगता हांव. आतां हे शॉपां बांदलेलीं पळय तेन्ना शॉपांचे हे आसले पळय वीट आसली पळय ती कमी केल्लेली आनी हांगा रस्तो केल्लो हांगा आनी मदीं बस स्टँडासून भितर सरपाक वाट केल्ली दोनी कडेन. हांगा सोडलेलो कित्याक की रोडाक वायंडिंगाक तो व्हडलो केल्लो तसोच बस स्टँडाचेर येवपाक सोडलेलो. म्हणल्यार बस स्टँडाचेर आतां तांकां थंय ते वेंडर्स बसतात तो आडयला थंयसर मदीं भितून भरतना मदली तेवटेर यार्डा कडली म्हणिना मदली. आनी हांगासर हें क्लीन केलें तेंच्यांनी आनी हांगा कचऱ्याचो डंपींग यार्ड हे केलो. आतां ही एंट्रन्स ही आमच्या मार्केटान वचपाची ही एंट्रन्स गेट ही हांगासर हें कचरो करप हें कित पर्यंत बरें. आनी नूतन बिचोलकर आतां चेअरपर्सन आहा हांवें तांकां म्हटलेलें की एक बरी काम करता ती हेजेर ते कितें उपाय काडटली काय ना. सामको हांगा आमी हे फर्स्ट डेसा कचरो कोण उडयताले तेन्ना तांकां नोट केल्लें हांगा कचरो उडयता म्हणून. तेज्या उपरांत आमकां खबर आहा की मागीर हे वाडत वयता म्हणून सगळें. दुसरी गजाल हे भेलपुरी बसतात पळय हांगा तांकां पयलीं दुसरे कडेन व्हरोन सगळ्यांक सेपरेट हे केल्लो झोन मागीर करता करता 2 दिले. एक्चुली हे भेलपुरी आहा पळय तें मुवींग कार्ट तांकां ते एका जाग्यार रावूंक शकना वचोंक जाय. बरें 2 दिले. आतां हो 3रो आयला. आतां फाल्यां 4थो हाडा. 2 हाडल्यात हां म्हणजे एक्चुली ते मुवींग कार्ट 2 केले. आतां हो 3रो हाडला थंयसर अशें वाडयत रावत. आतां सांगपाचें म्हणजे टावन वेंडिंग कमिटी म्हणून फॉर्म केल्ली वेंडर्सा खातीर. समजलें तेजे कोण वेंडर्स कितें करता अतिक्रमण करता एनक्रोचमेंट करता हायट वाडयता कितें करता कोण वेंडर बसता हें सगळें पळोवपा खातीर टावन वेंडिंग कमिटी ही फॉर्म केल्लेली. तेजो अध्यक्ष स्वता CEO आसता आमचो चेअरपर्सन शेटकर कळ्ळें न्ही. सो आतां तेजे फुडले मुवमेंट कितें जावपाचो तो तेजे आमकां कांयच येयना तेजी खबर की फुडें बाबा तेजे प्रोसिजर मिटींग जातली काय कितें तेजे फुडलें कांयच तेजे फुडले हालचालूच तेजी कांय ना. आतां सांगपाचें म्हणजे हे तुमी पळयलें हांगा सगळो कचरो केल्लो आहा. आतां हेजेर हे पळय हांगा सुकत घातलेलें आसा समजलें न्ही. आतां म्हापशाच्या लोकांनी चिंतोंक जाय हे कितें म्हणून चल्लां हें म्हापशान एंट्रन्स हांगा अशें येवपाचें बाजारान आनी हे पळय स्टार्टिंगूच कचरो आनी हे भेलपुरीवाले आहा पळय तांकांय तेंचेर एक हे सांगूंक जाय कचरो उडयता न्ही तेंच्यांनी एका जाग्यार करून रोल करून डस्टबीन हितून ते उडोवंक जाय आसलेले हरशीं. ते काडटात लास्टाक खाल्लेले सगळे काडटा आनी लास्टाक उडयता आनी खंय पडलेलेच ना कोणाक कांयच ना. आतां ह्या म्हापशाच्या लोकांनी चिंतोंक जाय कळ्ळें न्ही. हें आतां एकट्यान एक कालूच हांवें व्हिडियो एकट्याचो पळयल्लो सांकळेच्या बस स्टँडाचेर तो कोण तरी म्हापशेचो कोण नागरीक तो वयता आनी व्हिडियो थंयसरलो काडटा. काय बरो बस स्टँड आनी बसीच ना लोकूच ना आनी आमचो बस स्टँड आसा पळय भरला आनी तो सांगता की आमचो बस स्टँडाचेर कांयच ना. म्हणजे तेणें आतां नोट केलें सांकळेचो बस स्टँड पावरफूल चकाचक आनी म्हापशाच्या हाका कांयच ना. म्हणजे सगळेंच म्हापशाच्या हितून हांगा हे एंट्रन्साक कचरो भेलपुरीचें तें सिस्टम सारकी ना. हांगा हे पळय न्हिदलाय तो पळय कोण हांगासर न्हिदला कांयच ना वासपूतूच ना. आतां नूतन बिचोलकर शिकलेली आसा अशें आमकां जाणीव आहा पूण आतां ती फुडें हेजेर कितें उपाय काडटली अशी आमकां खात्री आहा. पळोवया आतां कितें करता ती तेजेर. थँक्यू. नमस्कार हांव जितेश कामत. सगळ्यांक पयलीं हांव बाब शेखर नायक हांचे देव बरें करूं म्हणटा. कारण पयर ताणें म्हाकाच घेवन एक व्हिडियो केल्लो आमच्या थंय करासवाड्यार. थंय एक डेडली अशें रीळ आशिल्ले केबलीचे आनी ताका लागून म्हणजे आमी तेन्ना ताजी फकाणाय मारिल्ली की ते सनशेड काय कितें काय म्हणून की ते लोखणाचें कंप्लीट रीळ आशिल्लें ताका कोणी आपटून मरण पावंक शकतालो अशें डेडली रीळ आशिल्लें. ते आतां ताणें हांवें पळयलां की आज ते काडिल्ले म्हाका दिसलें थंय ना ते. आनी ताज्या खातीर हांव शेखर नायकाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक खूब जाणांचो ताज्या खातीर एक्सिडेंट जावपा पासून लोकांचो जीव वाचला थंय. हांव दुसरें आतां आमी हांगा उबे आसा जो आयचो विशय आसा
आज आमी सिरसाट बिल्डिंगेच्या समोर हांगा उबे आसा. हो रोड मार्केटान वता भितर, ज्या कडेन सगळे ते वेंडर्स बी खाटी घालून बशिल्ले आसता कपडे विकपाक. आनी हेवटेन प्रभू साळगांवकाराचें बी शॉप आसा. आमी थंय उबे आसा आनी ह्या सायडीन तो सुलभ टॉयलेट आनी कितें कितें घाण सगळी गार्बेज उडयल्ली आसता. 1.5 वर्स पयलीं सुमार म्हापशेचो चीफ ऑफिसर आनी म्युनिसिपालिटीचे तेन्ना नगराध्यक्ष आनी बाकीचे 1-2 कावन्सिलर ऑफिसर्स अशे मेळून हांगा येवन हे जे गाडे हांगा दवरल्या ते तांणी इलिगल म्हणून घोशीत केल्ले आनी काडिल्ले तेन्ना तांणी. आनी तांणी जितले गाडे आसा म्हापशान जे मार्केट एरियेन आसा आनी जे इलिगल अशे ते म्हणटाले त्या सगळ्या गाड्यांक तांणी मागीर ते हॉल्दोनच्या प्रासार एक स्पेस दिल्लो. हांव मागूंक सोदता म्युनिसिपालिटी कडेन की ते तुमी अत्यंत बरें काम केल्लें आसा. असो एक हॉकर झोन करचो आनी त्या हॉकर झोनान अशे गाडे दवरचे. अशे जळी मेळी गाडे ते आसचे न्ही. आतां 1.5 वर्सां उपरांत अशें कितें जालें की सडनली तुमकां स्वप्न पडलें की हे गाडे इलिगल न्ही म्हणून आनी ते हांगा हाडून दवरले परत. आज आमी पळय आतां आमी थोडे तेंप पयलीं जर पळयत म्हाका दिसता शेखर बाब हाणें एक फाटल्या डिसेंबरान एक व्हिडियो केल्लो तेन्ना हे 2 हांगा बेळपुरीच्या गाड्यान थंय परत हाडून दवरिल्ले. आनी आज हांगा हो आयस्क्रिमाचो गाडो हाडून दवरलो आनी तोय आयस्क्रिमाचो गाडो जो आसा तो झेब्रा क्रॉसिंगाच्या वयर दवरलो हाडून. कित्याक हांव सदांच ट्रॅफीक पुलिसाचेर टिका करता. हे झेब्रा क्रॉसिंग लोकांक चलपाक आसता, क्रॉस करपाक आसता रोड आनी झेब्रा क्रॉसिंगाचेर जर गाडी उबी करत जाल्यार हे फायन मारता. हांगा समज गाडी कोणें उबी केली अशी आनी गेलो तो खंय ही गाडी जशी उबी आसा थंयची आनी तो गेलो आनी फाल्यां ट्रॅफीक पुलीस आयलो ते रोखडे ताका फायन मारता. आनी आज हो जो वेंडर आसा हे जे गाडो आहा तो झेब्रा क्रॉसिंगार थंय उबो आसा आनी म्युनिसिपालिटी म्हणटा तो लिगल म्हणून. कित्याक बाबा शेखर नायकाकूय एकल्याचो फोन आयिल्लो कावन्सिलराचो आनी तो खंय म्हणटा ते लिगल. आतां झेब्रा क्रॉसिंगार गाडी घालूंक मेळटा तो लिगल जाता. एक जाली गजाल. दुसरी गजाल आतां तुमी लिगल म्हणटा जाल्यार लिगल. हांव कितें म्हणटा दुसरी गजाल हांगा गार्बेज आसा. हांगा लोक ते अड्डो केला. हांगा बेबदे थंय बसता सगळे येवन. जे लेबर क्लास जे आसा ते लेबर सगळे थंय रातचे बसता आनी तांच्या खातीर तो अड्डो केला काय म्युनिसिपालिटीन. कारण म्युनिसिपालिटीचे नगराध्यक्ष तर तेन्ना आमकां सांगताली म्हणजे लोकांक तेणें सांगिल्लें व्हिडियो मार्फत की हांगा बरें ते कितें तरी मशिनरी घालता आनी भितरल्या भितर घाण येवची ना अशा प्रकारे तेजी प्रोसेस आसा गार्बेजाचो. ते गार्बेज हे करपा खातीर कितें म्हणटा ताका विलेवाट लावपा खातीर तो प्रोसेस आमी भितरल्या भितर करून ताजी घाणी बिणी कांय येवची ना आनी आमी अशा तरेचे मॉडर्न मेकॅनिझम हांगा बसयतले अशें तिणें सांगिल्लें. पूण आज ताका कितलेशेच म्हयने जाले, जवळ जवळ वर्स जाले, अजून मेरेन ते तशें पडला. आनी मोडून 2 म्हयने जाले. 2 म्हयने मोडून जाले खंय अभय शेखर बाब सांगता जमीन केल्या की मोडून हाका 2 म्हयने जाले. आनी थंय तांणी ते मागीर सकयल PCC बी घालून ताका प्लॅटफॉर्म कसो केल्लो आसा की ती मशिनरी हाडपा ती केन्ना येता तें हांव नकळो. पूण सद्या तो जागो बेबद्यांक खातीर एक अड्डो जाल्लो आसा. थंय बेबदे येवन बसता. थंय सायडीक वचून ते कोण मुतता. ती गार्बेजीची घाणी येता आनी त्या घाणीन हे गाडे हाडून दवरल्या थंय ते बेळपुरीचे. आनी हांगा हे एक्चुअली हेल्थ हजार्ड. हे हेल्थान सुद्दां हांगा लक्ष दिवपाची गरज आसा आनी हेल्थान हे गाडे काडूंक म्युनिसिपालिटीक सांगूंक जाय. आज अशी परिस्थिती आयिल्ली आसा कित्याक म्युनिसिपालिटी जळी मेळी जर गाडी दवरता म्युनिसिपालिटीनूच हे चिंतूंक जाय आशिल्लें की हांगा ह्या घाणीन गाडे उपकारना म्हणून. तांकां तुमी एक हॉकर झोन करा आनी थंय दवरा. म्हणून हे म्हाका दिसता आतां म्हाका दिसता हेल्थान हांगा लक्ष दिवचें. हेल्थ डिपार्टमेंटान हांगा येवन इन्स्पेक्शन करचें आनी तांणी हे गाडे काडूंक लावचे. कित्याक हे घाणीन गाडें आसा. आमकां गाडे आसपाच कडेन कांय म्हणणें ना पूण म्युनिसिपालिटीज म्हणटा ते इलिगल. आज म्हणटा एका वर्सान ते येता आनी सडनली म्हणटा ते लिगल. आनी ते घाणीन तांणी गाडे आज उबे केल्या. ह्या झेब्रा क्रॉसिंगाचेर एक गाडो दिल्लो आसा आनी ते म्हणटा रेवन्यू. फक्त रेवन्यू कलेक्ट करपाक तुमी कितेंय करतले अशें जावंक शकना. हांव म्युनिसिपालिटी कडेन मागता आनी आमचे जे हेल्थ डिपार्टमेंट आसा हेल्थ ऑफिसर जो आसा ताजे कडेन शेखर नायक चॅनला मार्फत मागता की ताणें आनी हांगा इन्स्पेक्शन करचें आनी ह्या घाणीन जेणे करून लोकांक स्वास्थाचो प्रॉब्लम येवचो ना, हेल्थ हेजर्ड ह्या एरियेन वाडचें ना म्हणून त्या कारणां खातीर त्या दृश्टीन हे गाडे हांगच्यान बेगींतल्या बेगीन काडचे आनी एक हॉकर झोन करचो जसो हल्दोना प्रासार केला तोच नाल्यार डेव्हलप करून हॉकर झोन करा आनी गाड्या सगळे थंय व्हरून दवरा. नमस्कार, हांव सिद्धेश रावत म्हापसा वेपारी संघटनेचो सचिव. आतां आमी आसा मार्केटाच्या एंट्रन्साचेर आनी ही आतां मेन एंट्रन्स मार्केटाची ऑपोजीट युनियन फार्मासी. आनी आमी पळयत जाल्यार हांगा असो लोक कचरो हाडून उडयतात, घाण पडला.
एका सायडीन भेलपुरीची गाडी आसात, खावपाचे स्टॉल्स आसात आनी एका सायडीन कचरो आसात। आतां हे इतके धोकादायक आसा हेच्या खातीर लोकांच्या हेल्था खातीर, तरी हे म्युनिसिपालिटी कशें अलाव करता तेच कळना। आतां एक तुमकां एक आमी ते एक न्यूज आयकलो, हांवें वाचलेलो थोडे म्हयन्या पयलीं, कुडचडे म्युनिसिपालिटीन एक फूड कोर्ट उबा केला। आतां म्हापसा येदी व्हडली म्युनिसिपालिटी, कुडचडे एक ल्हान म्युनिसिपालिटी, एक पंचायत म्हणून येता, पण त्या म्युनिसिपालिटीन एक बरो फूड कोर्ट आपल्या म्युनिसिपालिटी एरियेन केला आनी ते सगळे खावपाचे स्टॉल एका कडेन हाडला। हांव म्हणटा म्हापशा म्युनिसिपालिटी कडेन अशें कित्याक विचार येयनात की बाबा सगळे खावपाचे आसा स्टॉल्स पळय ते एका कडेन हाडचे, तांकां एक फूड कोर्ट करून दिवचो जो कोण लोकांकूय सोयीस्कर जातले। अशे घाणीन लोक खातात पळय हे खूब पळोवन खूब वायट दिसता। हांव हेच्या तुमच्या चॅनलासून लोकांक अपील करता की जे हांगा कचरो उडयतात पळय ते कचरो हांगा उडोवचे न्हू, मोस्टली भायले येवन हांगा कचरो उडयता अशें म्युनिसिपालिटी म्हणटा। सो हांव लोकांकूय तुमच्या माध्यमातून अपील करता की हांगा लोकांनी कचरो हाडून उडोवचे न्हू। तशेंच म्युनिसिपालिटीन समजा कचरो उडयला पळय ते एक तर मनीस दवरचो नाजाल्यार कचरो क्लियर तरी करचो। अशी घाण एंट्रन्साचेर मार्केटाच्या एंट्रन्साचेर अशी घाण आमकां पळोवन अजिबात खूब दुख्ख दिसता। एक खंय तरी म्युनिसिपालिटी हांगा कमी पडटा अशें आमकां दिसता। कुडचडे सारके धाकटे म्युनिसिपालिटीक समजा फूड कोर्ट घालूं शकता जाल्यार म्हापसा म्युनिसिपालिटी ह्याच एरियेक बरो फूड कोर्ट कित्याक करूं शकना? खंय कमी पडटा आमी हे चिंतपाक जाय। म्युनिसिपालिटीचे जे ऑथॉरिटीज आहा पळय तेंच्यांनी, नगरसेवकांनी, CP चेअरपर्सन आहा पळय तेंच्यांनी चिंतूंक जाय बाबा हे अशी आमी कितली हांगा घाण दवरतले अशी। थँक्यू। आनी दुसरें आमकां कितें सांगलें हे बांदता म्हणून न्हू? हय, आतां आमी गेल्या फावटी आमी एक हांगा जॉयंट इन्स्पेक्शन केल्लें CP वांगडा, तेन्ना आमकां सांगलेलें की हांगा एक हे सगळे काडटा आनी हांगा कसले तरी एक इको फ्रेंडली कितें तरी प्लांट कसले तरी हाडटा जेणे करून हांगा सगळे क्लीन जातले आनी एंट्रन्स बरो करतलो। पण खंयच्या तरी NGO वांगडा टायअप करता म्हणून आमकां अशें आश्वासन दिल्लें, पण आतां ते जावन आतां 2-3 म्हयने जाले अजून तरी काय तरी तेजेर कांयच पावलां उचलूंक ना म्युनिसिपालिटीन। आसा तशें परत हांगा घाण जाल्ली आसा। आनी ते यूज करता पळय न्हिदपाक, पिवपाक, मुतपाक, तेच हांगा तुमकां याद करून दिता, हांगा एक डेड बॉडी सुद्दां मेळ्ळी। अशी घाण जाता, तर बेगीनतल्या बेगीन एक क्लियर करची अशी तुमच्या माध्यमातून हांव श्रीखंड नाग यूट्यूब चॅनलासून हांव मागणी करता। पळय हांगासर आतां बायलां बसलेलीं आहा, दादले बसलेले आनी हांगा येवन लोक मुततात। हे बेलपिरीवाले सांगिनात लोकांक, लोक खांक बसलेले आहा। कालूय घेतलेलो व्हिडियो हांवें आतांय घेतलेलो आहा कितें, आनी तेंच्या फुड्यान येवन मुततात। आनी हांगा कचरो तशें ते वेंडर्स हे पळय हांगा पळय कपडे सुकत घातल्यात परते, आनी हे जे वेंडर्स आहा हे लोकांक इतले त्रास करतात, हे सगळे बलून घेवन सब बंद वाटेक तेंच्या म्हापशा बाजारांत कोण तांकां विचारिना। आतां जे मार्केट आहा, मार्केटचो कमिटीचो कोण तो इंचार्ज आहा तेणी कितें तर करूंक जाय न्हू। गाड्या हाडपाकूच तुमी जाणात, गाड्या हाडपाक जाणात तुमी हय, आनी गाडी हाडून हांगा लावपाक ह्या पार्किंगेन आनी ह्या घाणीन, हे बेलपुरीचे गाडे, हे आयस्क्रीमचे गाडे, आनी मार्केटान तुमी त्याचे एनक्रोचमेंट ड्रायव करतात। जे कोण शॉपवाल्यांनी भायर लायले तेंचे जे कोण ऑफिशियल शॉपवाले आहा तांकां स्वतंक तुमी जाणात, हांकां कोण विचारिना। आमी पयला कोण विचारना हांकां। इतले आमचे मॅस जाल्लेले आहा म्हापसा, हे रस्ते सारके ना, हेंचेर जाल्यार कंट्रोलूच ना ह्या लोकांचेर। झपटपट्टी गँग सगळे बरें ही एंट्री न्हू, गाडयो भायर सरतात भितर सरतात म्हणल्यार त्यो सुद्दां भायर सरूंक मेळना, आनी लोक खंयसरूय पार्किंग करतात। कित्याक लागून पार्किंग ना, ज्या जाग्यार पार्किंग आहा थंयसर तुमी गाडयो लायलेले आहात म्हणून लोकांक म्हणून आनी उपाय ना, लोक गाडयो मागीर खंयसर लायतात, लोकांक चलोंक मेळना। अशें आहा की म्हापसा फीश मार्केटाच्या भायर ह्या टायमार चलोन वचून कोणी दाखयत रस्त्यार वचून कितें चलोंक मेळटालें पळयात लोकांक। अशी परिस्थिती जाला म्हापशा मार्केटची।